मोगाच्या न्हू एक कुटुंब जावन एवकारिस्तीक बलिदान भेटोवंक ह्या वेदी बोवारी जमल्या. आज आमी जेजूच्या सरगरणाची परब आचरण करता. तशेंच आमकां 10 जाणां भुरग्यांक पवित्र कुंभारांत जेजूक पयले फावटी आमच्या काळजांत येवचो व्हड संभ्रम. ह्या दिसा पासून आमी सगळीं देवाक अर्घास्तुती भेटोवया. सोम्याच्या मिसावान भागीदार जावया, सर्गराज जोडया म्हूण आयची देवस्तुती आमकां संदेश दिता. जेजू सर्गार सोडून वतना जे कितें ताणें जिणें देखीन शिकयलां तें आमी आमच्या जिणेन परगटूंक जाय. हें क्रिस्ताचो पाटलावदार जाल्ल्या खरयेंतल्यांचें मिसांव. जर विश्वासपणी जिणें देखीन सोम्याची सुवार्ता आमी परगटल्यार आमकां सरकारास फावो जातलें. सुवार्ता परगटिना तर हांव निर्भागी म्हणटा सा पावल. देखून सोम्याचो आदेश पाळून हर साधन करया. आज आमी 10 जाणां नेणटी भुरगीं जेजूक पयले फावटी आमच्या काळजांत घेवंक तयार जाल्या. जेजूक आमी सेवन ताचे बरी जावंक आशेता. देखून शेगुणी जिणी जियोंक आमच्या वडिलांक कल जावन तांकां मान गौरव दिवन आमचे पजत तुमी म्हाका जाय म्हूण विनंती करता. आमची जतन घेवच्या पप्पा मम्मीक आनी आयच्या दिसाक आमकां तयार केल्ल्या सर्व आमच्या शिक्षकांचो उडास काण तांचे पसत मागया. तशेंच ह्या एवकारिस्ताच्या संभ्रमांत बावार्थान आनी भक्तीन वांटो घेवंक आनी जेजूच्या मिसावांत वांटेली जावन सरकाराक जोडूंक जाय आसची करपाक ह्या बलिदाना वेळार मागोवन घेवया. प्रवेश गिताद्वारे आयचो संभ्रम आरंभ करया. तुझ्या घरा दिनवाशी काळजान उपकारी मनान भेटो तुका बलिदान. आराधस्तुती सर्वेश्वरा अर्गा होगळा सर्वोंदारा वंदन मान आराधिता निसा देवा. आराधस्तुती सर्वेश्वरा अर्गा होगळा सर्वोंदारा वंदन मान आराधिता निसा देवा. कुटुंबा संगी मेळून तुझे बरे पडती आता पाताक रडून भक्षाणे मागून भवीचे वांछिवता. वंदन मान आराधिता निजा देवा. मगाळ बांबयनीनो इथे संभ्रम एक मिस बेटोमच्या आमचे संगात आसा मनात एक बाफो फ्रांसीस रॉड्रिगस तशेंच भुरग्यांच्या कुटुंबाचे विविध सैरे याजक हांगासर आसात. तांकां समेस्तांक तुमच्या फिरगस कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत हांव मागतां. तांची वळख उपरांत हांव तुमकां अंकन दितां. आयच्या मिसाची ते सवाया पर्याय आसात. आज आमी सक्कळी सांगाता मेळोन
ह्या नेणतोल्या भुरग्यां पासत तशेंच तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यां पासत प्रत्येक तरान मागया आनी तांचे पासत देवाक अर्गां देवया. सांगातास बाळोक जेजूक आनी रोजार मायेक अर्गां मीस दितात. जेराल्ड आनी अनिशा सोज लग्ना दिसाक कार्मेल, आविल सोज पालाडका, पंपई वाड्यागार तांच्या वाड्याच्या पात्रोनाक मान कर्ण अर्गां मीस भेटयतात. रीना रेशल मेंडोन्सा कॉसेस, रॉकी डिकुना फातिमा, रैनल विनिशा कोरेया मिलार मायवाडो, एडवर्ड सेरावो कार्मेल, ऑल्विन रॉड्रिगस फातिमा वाडो, रैनल सोजू कॉसेस वाडो तशेंच फिर्गस लोकाच्या तुमच्या थेसवा गरजा इराद्या पासत मागोवन हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. आमी सक्कड एकामेका पासत ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार मागे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमियान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमची सगळे आसो. क्रिस्तातही मोगाच्या बाबांनो आणि भयणीनो, आयच्या ह्या संतोषाच्या संभ्रमाचे टॅगलायन शेवट अशें आमी उसारयेत कोणना. आज आलंगार पयलो कुमगार, जेजू सरगार आनी जेजू आमगेर अशें आयचें टॅगलायन जावं येता. आनी जेजू ह्या 10 जाणां नेणतोली सोबीत आनी जिवाळ आंजाळ भुरग्यांच्या घरा तांच्या काळजांनी तांच्या मनांनी तांच्या व्यक्तित्वांनी तांच्या जिणयांनी येता आसतना संतोषान देवाक अर्गां दिवन हे मिसाचें बलिदान नितळ काळजा मनांनी आमी भेटोवया. आमची बुणेपणां अस्कत गायो सोम्या मुखार वळखून घेवन आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सारू सांगता. मनांची तोंडां उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांचो मुखार करुये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत Jesus
एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुभया. सर्व पदवेदार आणि भाऊ मोगाळा बापा, तुझ्या पुता जेजूक आयच्या दिसा तुवें सर्गीच्या महिमेक उबारलोय. देखून संतोष भरीत काळजांनी तुका आमी अर्गां दिताव. आमचे दिश्टी भायर वचूनी तुवें ताच्या हातांत घाल्लो सगळो अधिकार घेवन जेजू आमच्या मदें आसा आनी आमचो संसार चलयता म्हणून आमी तिरबा वाट्टान सत म्हणटा. तर सगळे मनशाक हळूसर वरसना जेजूचे महिमेंत वांटो घेवंक पावसर आमच्या हरी एकल्याच्या बेसांत दंडलांत आमच्या ताच्या वावराचे पुरते बागेली कर म्हण आमी मागता. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या ग्रंथाचा पहिल्या भागान थियोफिला, जेजून आपले काम सुरू केले तवळता ताका सरकार उबानवेलो. तो दीस पर्यंत ताणें केल्ल्या आनी पवित्र आत्म्या मारिफात आपणे विसरून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें शिकयल्या सर सांगती विशयान हांवें बरयला. आपल्या मरणा उपरांतल्या काळार आपूण परत्यान जिवान जाला म्हूण साबार रुजवात्यांनी ताणें तांकां दाखोवन दिले. 40 दीस पर्यंत तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राजा विशयान तांचे लागीं उलयलो. एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले बैसर वचनाये बागार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावाजे म्हूण ताणें तांकां ताकीद दिली. आनी ताणें म्हळें, त्या बसावण्या विशयान म्हज्या तोंडांतले अशें तुमी आयकला. जुवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमी आनीक थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान घेताल्यात. अशें धर्मदूत सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजू लागीं सारूंक लागले, सोमिया ह्याच काळार तूं इस्रायलाचें राज पुना स्थापीत करतलोय. पूण ताणें तांकां जाप दिवन म्हळें, बापान आपल्या स्वांत अधिकारान निश्चित केली वेळ घडी समजून घेवचें काम तुमचें न्ही, पूण तुमचेर पवित्र आत्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेमान, सगळ्या जुदेयान आनी सामारियान आनी संवसाराच्या पोतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दिताल्यात. ताणें इतलें सांगून जातास ते पळोवन आसतनास ताका वयर वयर उबानवेलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार वायलो. ताका एक कुपान लिपयलो. अशें सडत वेताना आनी ते आनीकय मळबाक दिश्ट लावन आसतना धवे उस्तून न्हेसलेले 2 जाण एकाच स्थळी तांचे साक्षीन उबे जाले. ते म्हणाले, गलिलेच्या मनशांनो, तुमी अशे मळबाक दिश्ट लावन कित्याक उबे रावल्यात? हो, तुमचे मदलो वयर उखल वेला तो जेजू. जसो तुमी ताका सर्गाक चडून वेताना पळयला तसोच परत्यान येतालो. देवाचे उतर हे.
सर्वेस्पर चढत वेता आख्यापी तुम्ही सो राजा तो सगळे तुमचे निपुण येईन ताची गीत गाया जनांगाचे सर्वाधिकार त्याने घेतला आपल्या भविष्या सणात ताने बसका घेतल्या संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता तुत्तुरेच्या नादान सर्वेस्पर चढत वेता संतोषाच्या उद्गारामध्ये देव सरकार सरता तुत्तुरेच्या नादान सर्वेस्पर चढत वेता Sapaulun episgaranko baleya patlante wasap. Bawa beinino. Somyakati bandniwan जाऊन असलो हांव तुमचे लागी हे परी प्रार्थीता तुमची जिणी देवान दिल्या आपोण्याक फावो जाली जावं सगळ्यांच ल्हानवीक बोली आनी सोसणी जावन चला एकामेकाचे सवडुने तुमी मोगान सुदासून व्हरा पवित्र आत्म्यान तुमकां एकत येयल्यात एकामेकाती समाधान दिवन हो एकत सांबाळूंक प्रयत्न करा जशे देवान तुमकां दिल्या आपोण्यांत आतापला एकच बरो असो जशे एकच पवित्र आत्मे वरवीं तुमी सकल एकच खूश जाल्यात तुमकां समेस्तांक आसा एकच स्वामी एकच भावात एकच पवित्रान एकच देव तो एकलो समेस्तांचो भाव सकला प्राश्ट वतो तो सर्वा मुखांत वावुरता आनी समेस्तेन दियेता तरी पूण आमच्या मदल्या हर एकल्यांक क्रिस्तान दिल्ल्या माफान देवाच्या विशिश्ट देण्यांचो वांटो लाभला पयत पुस्तक म्हणटा तो उण सोडलो तेन्ना ताणें आपल्या जायतांच्या परिवारांत कैद्यांक व्हेले आनी लोकांक देणी दिली तो उण सोडलो म्हळ्यार अर्थ कितें तो पयल्या धरणीच्या गांवांत वा फातालाक देवलो मनात वे अशें सकले देवदास सव अंतला वयत सोलून सगळी सस्ती बोलून पावलो म्हूण जालें ताणें लोकांक देणी दिली थोड्या दामदूर जावचे थोड्यांक प्रावारीक जावचे थोड्यांक सुवातेकर जावचे थोड्यांक सभाचे गोली आनी शिक्षा जावचे देणे देवाच्या लोकांक क्रिस्ताची कूड बांदून हाडचे सेवेक मायनेसपणां देंवचो तासो सेवत अशे देवाच्या पुताचे भावाचे दवरले वरवीं आनी ताची गूण जन्म इजो दिले वरवीं आमी क्रिस्ताची सेवटी एकवतां एकवतून संती जाता संती जावन क्रिस्ताच्या परिपूर्णताचे भक्तेक पावता देवाचे उतर हे सर्वेस्पर तुमची सोवे आसो तुमची सोबे आसो मार्का परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर रचनांक सुवार्ता परगट करा
जो कोण सत्मानिना ताचेर क्यास्तीचें फर्मान पडटलें. सत्मानतल्यांक असल्या सर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नांवी ते देंवसार सोडयतले. नव्या बसांनी उलयतले. सरप हातान धरूंक शकतले. आनी मारेकार कसलीं वीख ते पियेती जाल्यार तांकां तें बादाक जावचें ना. आनी पिडेसांचेर हात दवरन तांकां ते बरें करतले. अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सुमया जेजूक सर्गार उबारून घेतलो. थंय देवाचे उजवे कुशींत ताणें बसका घेतली. पूण ते 11 जण भायर सरून वचून सगळ्यान प्रसंग करूंक लागले. आनी सोमी तांचे संगता वावुरलो. आनी तांच्या प्रसंगाच्या उतरां बराबर घडलेल्या खुणांनी ताणें तांची शिकवणूक थीर केली. देवाचे उतर. वाकडी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यांनो, सर्गींचें कान सेवियां सर्ग राज आपणावियां पवित्र येवकरिस्तांत एकवट्यां आनी सोम्याच्या मोगाच्या मिसांव फुडें व्हरया. हो आसा आयचो विशय आमी नियाळचो. कित्याक आज 2 संभ्रम आमी सांगाता ह्या फिरगजेंत करता. ह्या फिरगजेंत 10 जाणां भुरगीं पयले फावटी पवित्र येवकारिस्त कुमगार ती सेवतात. आनी आख्खे पवित्र सभेंत आज जेजूच्या स्वर्गरावणाचें दबाजीक फेस्त आमी संभ्रमता. हे दोनी विशय सांगता जाल्यार तर खंडीत जावन हे सर्गींचें कान कितें आमी कुमगार म्हणटा आमकां सर्गींचें राज बसयता. ह्या सर्गाच्या वाटेक आमकां कान जावन उपकारता. आनी तशेंच सर्गारोहणाच्या फेस्ता दिसा सोम्याचो उलो आसा, सगळ्या संवसारार वचा आनी म्हजें मिसांव परगट करा. तो उलो आमी हर एकल्यांनी जर आमच्या जिणयेंत पाळल्यार खंडीत जावन आमी ताचे खरें सीस म्हणून परगट करता आनी सोम्याचे साक्षी जाता. मोगाळ भुरग्यांनो आनी भावा भयणीनो, वेलकम आनी गूड बाय हे 2 संगती आमच्या जिवितांत तवळ तवळ घडटात. भुरग्यांनो, तुमी येदोळ कोणायकी वेलकम केल्लें आसा? करूं ना. आयच्या संभ्रमांत कांय थोडी वेलकम करतात. ह्या स्कूल डेंत तुमी कांय वेलकम केल्लें आसा न्ही? आमी चडावत कोणाक वेलकम करता? येस, सांगा घट्ट. गेस्ट वाय सैर्यांक, आमच्या घरा येवच्या सैर्यांक आमी वेलकम करता. आनी ह्या वेलकम करच्यांत आमकां संतोश जाता की बेजाराय दूख भोगता? संतोश जाता, खुशी जाता, बेजाराय भोगना, संभ्रम आसता. गेस्ट आयल्यार संभ्रम जाता, दबाव जाता. तेंच गूड बाय आमी जायते फावटी गूड बाय सांगता. केदाळा गूड बाय सांगता? वेताना तुमची डाडा मम्मी परगांवांत आसा जाल्यार ती तुमकां सोडून वेताना गूड बाय म्हणटात. आनी तुमच्या इस्कॉलांनी सेंड ऑफ प्रोग्राम आसता, गूड बाय. आनी एका 10 दिसांनी आमच्या आलंगार फिरगजेंत वेलकम आनी गूड बाय जाता. वेलकम एका नव्या विगाराक आनी गूड बाय आतांच्या विगाराक. आनी खंडीत जावन ह्या संदर्भार आमकां व्हरतो संतोश, खुशी, एक नवो विगार येता म्हणून. पूण ताच्या की सर्तीक दोरत्यान म्हणजे आमकां दूख जाता, बेजाराय जाता. कित्याक मोगा असो पदऱ्याप आमकां सोडून वेता म्हणून न्ही. त्या दीस गूड बाय म्हणूंक आसा. देखून आमच्या जिवितांत हे वेलकम आनी गूड बाय येता आसतना आमकां संतोश जाता वेलकम म्हणटा आसतना. पूण गूड बाय सांगतना सडीत रितीचें दूख, बेजाराय भोगता. आज तुमी कोणाक वेलकम करतात? वय करेक्ट आन्सर सांगलें. जेजूक जिविताच्या वंड्याक आज तुमी स्वागत करतात. तुमच्या काळजांत, तुमच्या जिवितांत आज सोम्याक जेजूक उंड्या आनी वायना रुपान
ताचे मांस आनी रगत सेवच्या मुखांतर तुमी ताका स्वागत जेजू, येवकार जेजू, वेलकम जीजस, यू आर माय गेस्ट म्हणून तुमची बोगणां सांगून आज जेजूक स्वागत करतात. खंडीत जावन हो संदर्भ तुमकां चड संतोशाचो, खुशेचो, संभ्रमाचो देखून आज तुम्ही वर्ती तयाराय करून ह्या गेस्टाक, वर्त्या गेस्टाक तुम्ही स्वीकार करूंक, स्वागत करूंक आयती जाल्यात. आणि आज पवित्र सभेंत आज जेजूचे स्वर्गारोहण, जेजूक सर्गार सोडून वेचे हे फेस्त आचरण करतना हे जेजूचे गुड बाय, जेजूचे सेंड ऑफ प्रोग्राम. आणि ह्या दोन्ही सन्निवेशांत, ह्या दोन्ही संदर्भांत आमकां आमच्या जिवितांत सेंड ऑफ जावचे बरी बेजाराई आनी दूख जेजूच्या सेंड ऑफांत ना. ताच्या बोवारी आसले शीस आपोस्तल जेजू सर्गा सोडून वेता आसतना तांकां दूख भोगवना, तांकां बेजाराई भोगवना. हे विशेष जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्तांत हे एक विशेष. आनी कित्याक जेजूचे स्वर्गारोहणाच्या फेस्तांत, जेजूच्या सेंड ऑफांत कित्याक बेजाराय ना, कित्याक दूख ना, कित्याक कोणाक सांगेत की तो बापा सरशीन वेता. दुसरें काही जाप आसा कित्याक शिसांक आपोस्तलांक जेजू सोडून वेताना तांकां बेजाराय भोगवना. लुकाचो वांजेल 11 वर्सवर 24 अध्याय वळ 52 म्हणटा ते संतोषान भरले. जेजू तांकां आशिर्वाद दिवन तो तांचे मदले उबारन, सर्गाक उबारन वेताच हे सगळे संतोषान भरले, खुशी पावले आनी वर्त्या संतोषान जेरुसलेमाक फाटीं गेले आनी सदांच देवाळान ते स्तुती करूंक लागले. आनी जेजून सांगलेले मिसांव ते परगट करीत गेले. वर्तो संतोष तांकां जाल्लो. आनी कित्याक तांकां संतोष जाल्लो? कित्याक जेजूच्या सर्गावरणांत तांकां वर्ती महिमा, देवाची महिमा परगटली. जेजू ह्या संवसाराचो न्ही, तो सर्गाचो. आनी आमकां हर एकल्यांक की सर्गाक वचूंक आसा. आनी तो त्रिंदा दिसो देव ताची दैवीक पण ह्या फेस्तांत आमकां परगट जाता. देखून ह्या दिसांक की जेजूचे आशिर्वाद मेळ्ळे, जेजूचे मिसांव मेळ्ळे, जेजूची सकत मेळ्ळी, तांकां जायती आजापां करचें, गूण करचें, परगट करचें आनी हे सगळें जेजूचे मिसांव करचें. एक तांकां मिसांव आनी धैर्य आनी सांगात आनी वर्त्यान तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळो, पवित्र आत्मो मेळ्ळो. आनी जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या मुखांतर तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें लाभलें. जेजून म्हळ्यार हांव सर्गाक सोडून हांव गेल्या उपरांत तुमकां पवित्र आत्मो मेळटलो, तुमकां मजतदार मेळटलो. आनी देखून हे सीस संतोशान भरले, तांकां बेजाराय भोगवना. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी ही दोन घडितां ह्या गजेंत संभ्रमता आनी प्रत्येक रावंड जेजूचे सर्गारोहणाचें फेस्त संभ्रमतना आयची वाचपां आमकां भोव सोबीत करून हे घडीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरतात. पयलें वाचप धर्मताच्या कृत्यांतलें कशें जेजू सर्गा सोडून गेलो हें विवारिता. आनी दुसरें वाचप एफेसकारांक बरयल्लें पत्रांतलें वाचप आमी कशें हर एकल्यांनी जेजूचें मोगाचें मिसांव समाधानान एकवटान फुडें व्हरी जाय तें आमकां कळीत करतात. आनी आमकां हर एकल्यांक हे मिसांव परगट करूंक जायतीं देणी आमकां जेजूच ताच्या कुडीन आनी रक्तान आमकां पोशीत करून आनी ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांत ही सगळीं देणी आमकां विविध जाणांक विविध देणी दिवन ही पवित्र सभा चलयता आनी आमकां मिसांव करूंक तो सक्तेन बोळान भरता हें आमकां दुसऱ्या वाचप कळीत करता. आनी आयचें शुभ वार्तांत आमी जेजूक सर्गार सोडून वेचें तें घडीत आमी आयकता. मोगाळ भाव भयणीनो, आज दोन सवालां हें घडीत नियाळतना आमच्या मतीक येता. जेजू कित्याक सर्गा सोडून गेलो? दुसरें, जेजू सर्गा सोडून
वचोंक 40 दीस ताणें कान गेले. कित्याक 40 दीस? ताका जीवन जाल्ले तक्षण सोडून वशी येते न्ही. ही 2 सवालां आमी हाका जाप सोदूंक आमी प्रयत्न करया. पयलें जेजू कित्याक सर्गा सोडून गेलो? कित्याक म्हळ्यार जेजूक सर्गा सोडून वचपाचो प्रमुख उद्देश ताचें संवसारी मिसांव सोंपलें. मिशन एकम्प्लिश्ड. जेजूचें मिसांव आसलें खंयचें तें मिसांव? देवाचें उदार प्रगट करचें, देवाचें राज स्थापन करचें. आनी हें ताका मिसांव कोणें दिल्लें? कोणें दिल्लें? ताच्या बापान. ताच्या बापाचें मिसांव हें म्हजें बापाचें काम म्हूण ताणें म्हणलें. आनी हर एक दीस ताणें बापाचें मिसांव, देवाच्या राजाची खबर प्रगट करचें हें ताणें मिसांव हें एक संवसारी येवन मनशा बरी जल्मून मनशा मदीं जियोवन ताणें करून दाखयलें. आनी हें मिसांव ताच्या कश्टां, मरणां आनी जिवंतपणांत हें संपल्या उपरांत ताणें फाटीं ताच्या गांवाक, ताच्या बापा चरशीं वेचाक गरज आसली. आनी देखून तो सर्गा सोडून गेलो. मिसांव संपल्या उपरांत तो फाटीं परत बापा चरशीं गेलो. आनी दुसऱ्यान तो सर्गा सोडून गेलो. कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्यांक पवित्र आत्म्याचें देणें बासावच्याक, पवित्र आत्म्याक ताणें आमकां पाठोवच्याक या धाडच्याक आनी आमकां हर एकल्यांक पवित्र आत्म्याच्या फळांनी आनी देण्यांनी भरच्याक. आनी देखून जेजू म्हणटा हांव बापाशी फाटीं वेतां आनी हांव तुमकां मजतदार पवित्र आत्मो तुमकां धाडटां. हांव गेल्यार मात तुमकां बऱ्याक पडटा. कित्याक म्हळ्यार तुमकां पवित्र आत्मो मेळटा. देखून जेजू सर्गा सोडून गेलो. आनी तिसरो उद्देश जेजू सर्गा सोडून गेल्लो कित्याक म्हळ्यार तो सर्गा सोदनी, तो सर्गार आसचो, बापाच्या उजव्याक बसोन आसचो, त्रिंदादीचो तिसरो जण, तो दैवीक मनीस. आनी देखून ताचो जागो सर्गार तो ससनाक जियेता. आनी देखून थंयसर ताणें आसच्याक, सदांच आसच्याक आनी आमकांय ताणें थंयसर बेडच्याक तो आमचे फुडें सर्गा सोडून गेलो. जेजू जर सर्गा सोडून वचून वतलो जाल्यार थंयच जेरुसलेमांत तांकां सिसांक मात दिश्टी पडनासता असलो कोण ना. तो जर सर्गा सोडून वचून वतलो जाल्यार आज आमचे मदें तो आसतो नासलो. आज आमकां सगळ्यांक जेजू सगळे कडेन एकाच वेळार आजार आसा म्हणून आमकां तें कळीत जातें ना कोण ना. जर आमी आज जेजूक वळखता तो हर एक कडेन हर एका जाग्यार ताका जाग्याची आनी वेळाची घड मीत ना. तो जेरुसलेमाक मात्र सीमीत न्ही. आज सिसामुखान तो सगळ्यांनी प्रगट जाला आनी सगळ्यांनी तो वस्ती करता सगळ्यांनी. आनी देखून जेजू सर्गा सोडून वेताना तो कितें म्हणटा? हांव तुमचे सांगाता सदांच आसतलो. तुमकां हांव अनाथ करून सोडून वचचो ना. हांव तुमचे सांगाता आसतलो. देखून भिये नाकात, तुमचे सांगाता वावुरता. आनी तोच जेजू तशें बासावणी दिल्लो तांचे सांगाता आपोस्तालां सांगाता वावुरता आनी मिसांवान तांकां भरता. आनी आमचें दुसरें सवाल जेजून कित्याक 40 दीस घेतले? जेजू मरून तिसऱ्या दिसा जिवान जाल्या उपरांत चवथ्या दिसा ताका सर्गा सोडून वशी येते न्ही गे. 40 दीस ताका कित्याक जाय आसले? कोणाय लागीं जावपा गे भुरग्यां लागीं गोत्तू ना गे, कळीत आसा गे? जेजूक घट्ट म्हणा. जेजू हांव पुनर्जीवन जाला म्हणून सगळ्यांक कळीत जायचे. ते सगळ्यांक कळीत जावचे मस्त वेळ लागलो. कित्याक वेळ लागलो? ताका पातयेवचे मनीस मस्त उणे आसले. तो जिवंत आसतनाच तो देवाचे मिसांव प्रगट करतनाच ताका जायत्यांनी पात येवना न्ही गे. ताका जायत्यांनी तिरस्कार केलो. ह्या संवसारान ताका तिरस्कार केलो. संवसार ताका वळखवना. देवानी ताका वळखवना. तो देवाचो पूत म्हणून ताका वळखवंक नात, पात येवनात, सत मानूंक नात. देखून तो मस्त पोटी दिश्टीक पडलो. आनी सगळ्यांक कळीत जाल्या उपरांत जेजू निजायकी जिवन जाला. जेजू देवाचो पूत म्हणून सगळ्यांक कळीत जाल्या उपरांत ते रुजू करूंक ताका 40 दीस लागले. 40 दीस लागले. जेजू जिवंत आसतना ताणें देवाचे मिसांव प्रगट करतना कितें म्हणटाले? वो सैतानाच्या बळान बेहेलजेबलाच्या प्रभावान तो शिकयता. ताचे लागीं देंवसार आसा
अशें म्हणून ताका उलयताले. पूण देखून अशें हें तांचो दुबाव पयस करूंक सकट लोकांनी ताका सत मानूंक जेजूक 40 दीस गरज पडले आनी सकडांक ताचें जिवंतपणाचो संतोश तें सत परगट जाल्या उपरांत आपणाचें मिसांव संपलें आनी म्हजे सीस फुडें व्हरतले हें मिसांव म्हूण वळखून घेवन तो सर्गार सोडून गेलो. मोगाळ भावंड आनी भयणीनो, ह्या सर्गार सोडून गेल्ल्या जेजूक आज तुमी कुमगारांत सेवतात. जेजू सर्गा सोडून वता आसतना ताणें म्हणली ती उतरां, हांव तुमच्या सांगता सदांच आसतलो आनी सदांच आसचें कशें एवकारिस्ताच्या ह्या संभ्रमा मुखांत. जेजू ताचेंच मांस आनी रगत आमकां दिता आसतना हर एक दीस तो आमचे सांगाता आसा म्हूण तें आमकां भोगता आनी हें वर्तें देणें आज तुमकां 10 जाणां भुरग्यांक तें फावो जाता. देखून आज तुमकां वर्तो संतोश जेजू आज तुमकां काळजाचो सैरो जावन येता, तुमचो इश्ट जावन येता. हांव तुमच्या सांगता सदांच आसतलो, भियेनाकात, तुमच्या सांगता वावुरतलो म्हणून सांगचो जेजू जिवीत आसो उंडो ताचेंच मांस आनी रगत तुमकां दिवचे मुखांत्र आज तुमचे थंय येता. देखून आज तुमी संतोशान आसात, खुशयेन आसात. देखून मोगाळ भाव भुरग्यानो, आज तुमकां 3 विशय हांव तुमकां शिकयतां. पवित्र कुमगारा विशयांत आज 3 विशय. आज तुम्ही पवित्र कुमगार सेविल्लेल्या मुखांत्र हे 3 विशय तुम्ही बरे मोतींत दवरिचे. कितें ते 3 विशय? पवित्र कुमगाराद्वारे आज जेजूक तुम्ही ताचें जिवीत, ताची कूड आनी रगत तुम्ही सेविल्ल्या वरवीं आज तुमचे थंय 3 संगती करतात. पयलें जावन तुम्ही भावार्थाचे पैनारी जातात, भावार्थाचे पैनारी. दुसरें बरवशाची यात्रिकां जातात आनी तिसऱ्यान मोगाची प्रतिरुपां जातात. मोठ्यान आमी हें कालें म्हूण समजोवया. आतां पयलें भावार्थाचे पैनारी. आज तुमी जेजू कशें सेवतात? थंय कितें पळयतात तुमी? कितें पळयतात? उंडो आनी वायन. पूण तुमी कितें समजतात? उंडो आसा तें दोळ्यांक उंडो मात दिसता, ती भौतीक वस्त, पूण तातूंत आत्मीक रितीन कोण आसा? जेजू आसा. ताचेंच मांस जावन तो दिता. घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड म्हूण ताणें सांगिल्लें. नेंगी 3 उतरां सांगून ताचें कूड जावन तो आमकां दिता. आनी दुसऱ्यान तें कितें आमी पळयता? वायन. पूण तें वायन जेजूचें रगत म्हणून आमी तुमी सत मानतात. आनी देखून आज तुमकां पयले फावटी हें देणें दोनी रुपांनी आज तुमकां मेळटना तुमी भावार्थान कितें म्हणटात? पयले फावटी आज जेजूचे मांस आनी रगत तुमकां मेळटना कितें म्हणटात? कितें जाप आसा तुमची? कितें शिकयलां तुमकां टिचरांनी? आज कितें म्हणाचें म्हणून व्हडल्यान जीब भायर घालून कुमगार सेवतना कितें उसारतात? आमेन म्हणटात. आमेन म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? तशेंच जावं म्हणून. नेंगे तें भावार्थान म्हणटात. कालें म्हूण सांगतात, ओ ही क्रिस्ताची कूड, वय हांव पाती येतां. हें क्रिस्ताचें रगत, वय हांव पाती येतां म्हणून आमेन म्हणटात. देखून आज जेजूचें हें मांस आनी रगत तुमी सेवतना तुमचे थंय एक भावार्थाची एक पैन आराम जाता. यू बिकम यू हॅव अ फेथ जर्नी, यू बिगीन अ फेथ जर्नी. भावार्थाचे एक पैन तुमी आराम करतात. आनी हर एक दीस आनी ह्या फुडा एवकारिस्ताचें आचरण करतना जेजूक सेवतना आमेन म्हणटात तुमी. आनी भावार्थान हे उंडो आनी वायन मात्र न्ही, बगाताच्या की सडीत रितीन हे जेजूची कूड आनी रगत म्हणून तुमी पात येतात आनी सत मानतात. आनी हर एक दीस त्याच भक्तीन, मानान, गौरवान तें तुमी सेवतेल्यात. वय मू वय. देखून आज तो भावार्थ तुमी वृता करूंक आसा. हें तुमकां पाद्र्यापान, शिस्त्रांनी, आवय बापायनी तुमच्या दोतोनीच्या वेळार शिकयलां. आनी आज तुमी तो तुमचो भावार्थ आज घट करतात आनी त्या भावार्थान तुमी पैन मुखारसून व्हरतात. आनी ह्याच भावार्थाक लागून दुसरो विशय कितें सांगलें हांवें? जेजूची कूड आनी रगत सेवल्या उपरांत दुसरो विशय आज नियळसो बरवशाची यात्रिकां. खंयसर ही उतरां तुमी पळयल्यांत? ह्या वर्सा मस्त पोटी बरवशाची यात्रेकां तुमी पळयल्यांत खंयसर? जुबलेवाच्या वर्साच्या लोगो नेंगी हांगासर टीव्हीर घाल्लें, आजय घाल्लें, पळयलें?
जेजू ह्या संवसाराक येवन 2025 वर्सां जातात आनी तो जुबले आमी आचरण करतना तांतू आसची ताचें ध्येय वाक्य कालें बरवशाची यात्रिकां नेंगी बरवशाची यात्रिकां आनी आमकां कितें बरवसो आसा आमकां हर एकल्यांक बरवसो आसा आमी हर एकली ह्या संवसाराची न्ही बदलाक आमी सर्गा राजाची आनी जेजूनी सर्गाक सोडून वेता आसतना वचसो बरवसो तीर केलो ताच्या पुनर्जिवंतपणा मुखांत आमकां हो बरवसो मेळ्ळा नेंगी आमी मरता जाल्यार आमी सोम्या थंय जियेता आनी थंयसर जियेचे जाल्यार आमकां बरवसो गरज आसा तो बरवसो जेजू आमकां दिता आनी हो बरवसो कसो आमकां फावो जाता जेजूच्या जिवंतपणा मुखांत तें पातयेल्ल्या वरवीं देखून मीस म्हळ्यार कितें जेजूच्या कश्टां मरण आनी जिवंतपणाचें आचरण नेंगी आनी तो बरवसो आमी आमकां फावो जायचे जाल्यार आमी सदांनीत हे येवकारिस्ताचें जेवण सेविचे आमी जेजूचें मांस आनी रगत सेवल्यार मात्र आमी आमचे थंय जीव आसा मुझे मांस तुमी केल्ले करी आनी रगत तुमी पियेल्ले करी तुमचे थंय जीव आसो ना तुमचे थंय जीव आसो ना नेंगी जेजून म्हणली उतरां म्हजें रगत तुमी पियेनात आनी तुमी म्हजें मांस खायनात जर तर तुमचे थंय जीव आसो ना तुमी जिवची नात तुमी मरतल्यात जर तुमी मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तर तुमी सासनाक जियेतात आनी तो आसा आमचो बरवसो समजलें गी आमी सर्गाक वेता हें काण सेवल्यार आमी सर्गाक पावता सर्गाक वचोंक आमकां परमिशन मेळना कदाळा मेळिल्लें लायसन्स मेळ्ळें तुमकां आमकां सगळ्यांक मेळना कदाळा मेळिल्लें पवित्र स्नानांत आमकां सर्गाक वेचें लायसन्स मेळिल्लें नेंगी आमच्या गाडयेक आमच्या स्कुटराक कारांक लायसन्स जायचें नेंगी लायसन्स ना जाल्यार गाडी चलोवंक कश्ट पूण लायसन्स आसल्यार मात्र पुरो गे मागीर काल जायचें गाडयेर काल जायचें पेट्रोल जायचें डिझेल जायचें नेंगे आमकां पेट्रोल डिझेल सर्गींच्या राजाक वचोंक ह्या वाटेक कितें गरज जेजूचें मांस आनी रगत देखून सर्गाक वचचें जाल्यार आमचें आत्मीक कान जेजूचें मांस आनी रगत आनी तें आज काण तुमकां आसतोन फावो जाता हे निरंतर सेवूंक तुमी सदांच आशेचे अत्रेगाचे लालेचे केदांच मिसाक येवंक तुमी गळाय करची आनी आळसाय करची न्हय उर्बेन येजे येदोळ आज कसली उर्ब आसा पळय तुमकां तीच उर्ब आसा जे आज कशें तुमी इतले सोबीत न्हेसोन सोबीत नितळ वस्तूर धवे वस्त्र घालून पवित्र जावन कुमसार जावन आत्मीक तयार करून आयल्यात पळय तशेंच हर एक दीस ह्या फुडा तुमी असले तयार करून नितळ काळजान जेजूक सेवंक येजे आनी मोगान ताका तुमी स्विकार करीचे आनी तिसरो आयचो विशय कितें तुमकां आज मेळचो मोगाची प्रतिरुपां जेजू म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग आज तुमी जेजूक सेवतात मोगाकच तुमी घेतात मोगाच्या रायाक तुमी आज सेवतात जेजू मोग जावन जल्मल्लो आनी मोग करूंक शिकयल्लो आनी मोग जावन जियेल्लो तोच जेजू आज तुमच्या काळजांत तुमच्या जिवितांत मोग घेवन येता आनी देखून तुमच्या काळजांत ताका तुमी जागो दिवंक जाय आनी जेजूचें हें एवकारिस्ताचें बलिदानय ताच्या मोगाचें एक रूपकार मोगाचें एक बलिदान ताचेच जिवाचें बलिदान आनी तें मोगान ताणें केल्लें तें बलिदान तुमी वांटो घेतात आनी ताचो फळ आनी ताचो शेवट तुमी जोडटात देखून आमी हर एकल्यांनी एवकारिस्त सेविल्ल्यांनी जेजूचें मांस आनी रगत सेविल्ल्यांनी हर एकल्यांनी आमी ताचें मोगाचें मिसांव फुडें व्हरूंक आसा मोगाचें मिसांव म्हळ्यार बोक्सान असो स्पिरीट उरता करचो आनी जेजू तें एक कोरचें आनी ताणें कितें करूंक सांगलां तें आमच्या उतरान आनी कर्यान करून दाखोवचें आनी ह्या मुखांत्र क्रिस्ताक आमी साक्ष जावचें देखून एवकारिस्ताचें जिवीत म्हळ्यार मोगाचें जिवीत जियोवचें क्रिस्ती जिवीत जियोवचें बोक्सान असो स्पिरीट उरता करचो आनी जेजू सांगता सदांच ताचें आत्मीक कान सेवन ताचें थंय एक कोटान रावचें देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो आज हे दोन संदर्भ एक फेस्त आनी हांगासर हो संभ्रम आज आमी आचरण करतना आनी एक पवित्र सभेंत विशय आसा आज
पवित्र सभेंत 58వ 50 आणि 8व जागतिक सामाजिक संपर्काचो दीस आमी आचरण करता. आणि ह्या दिसा आमी नियाळचो विशय जागतिक हंतर पाप साहेबान दिल्लो विशय आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स या कृतक जानवाय आसा ती आमी वापरच्यांत आमी कितले शाणे दाखयचे म्हणून ह्या विशयान संदेश आसा. आणि देखून म्हणटा पाप साहेब म्हणटा काळजाची जानवाय आणि कृतक जानवाय ही आसा. कृतक जानवायच्या फाटल्यान वेचा की चड रितीन काळजाची जानवाय आमकां आत्मीक जानवाय आसा ती आमी वापरन आमी मनशां रुपां या मनशां मानवी मौल्यां आमी रुता करीचे म्हणून. आज आमचे थंय टॅक्नॉलॉजी आसा, सामाजिक संपर्क साधनां आसात. ह्या दिसांनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आयलां, पुरा कृतक जानवाय ते पुरा. आणि हांगासरी आज ही भुरगीं पयलो कुंभार चवतात हे कांय आर्टिफिशियल न्ही भुरग्यांनो. मीस एक आर्टिफिशियल न्ही. हांगासर आसते ती 2 वस्तू रुपार असतात ते आर्टिफिशियल न्ही. हातून जीव आसा. पवित्र कुंभारांत जीव आसा, जिवीत आसा, सकत आसा, बोळ आसा. देखून तें भावार्थान आमी सेवंक आसा. देखून आमी ह्या संवसारांत आर्टिफिशियल संगती फाटल्यान धांवता जाल्यार आमी आर्टिफिशियलच जावन उरता. जर आमी सासनाक बाळच्या त्या काना फाटल्यान वेता जाल्यार आमी जिवीत दितल्या त्या काना फाटल्यान वेता जाल्यार आमी जिवंत उरतले. आणि जेन्ना ह्या जिवीत दितल्या जेजूक आमी हुंड्या रुपार ठेवता आमचे थंय आत्मीक जानवाय वाळटा, पवित्र आत्म्याची जानवाय वाळटा. देखून सडीत रितीन आमी आर्टिफिशियल जावन उरच्या की आर्टिफिशियल संगती वचोवन संपर्क साधना फाटल्यान वचोन आर्टिफिशियल संबंध आणि कुटुंब आमी आसच्या की सडीत रितीन आमी आत्मीक रितीन रियल प्रेझेन्स आसा ह्या एवकरिस्तांत ते आमी वळखून घेवंक आसा. आणि ह्या मुखांत नीज आणि खरे संबंध जेजू थंय आणि एकामेका थंय रुता करूंक आसा. आणि हो संदेश आज आमी वळखून घेवया आणि जेजूचे मांस आणि रगत सेवन हे सर्गींचे काण सेवन आमी सर्गींच्या वाटेक आमी फुडें सरया. जेजूचे मोगाचे मिसांव आमी सदांच मोगान करया. आमेन. पप्पा आमच्या पप्पा फ्रांसिसान गोवळ्या पिटर पावलान सर्व बिस्प याजक धर्मिकांनी जिनिये देखीन जेजूची सुवार्ता सगळ्या संवसाराक परगटूंक तांकां तुज्या स्पिरितान आनी सक्तेन बर म्हण मागता. राजकीय मुखेल्यांनी राजकीय मुखेल्यांनी परजेच्या बऱ्यापणा आणि संतोषा खातीर जिवंक शिकली. सर्वांची हक्का राखच्या आणि सर्वांचो मोग आणि जतन घेवच्या बरे मुखेल्याक आणि सरकाराक तूं आमकां फाव कर म्हूण मागता. आयक बाबा आयक तुज्या भुरग्यांचे कालते मागणे. तुझ्या राजाचे मिसाळ मुतारून वारून आमच्या मध्यान जायत्यान याजा दमितान जाऊनचे बाद पवतन मागता. आयक बाबा आयक तुझ्या भुरग्यांचे कालते मागणे. आमकां तुज्या मोगान वाडूंक कुमोग केल्ल्या आमच्या आवय बापायक, भाव भयणींक, सैर्यांक आनी सर्व आमच्या शिक्षकांक तूं राखून सांबाळ. आमच्या बऱ्या जिणेन जेजूची सुवार्ता आमच्या परिसरान परगटूंक कुमोग कर म्हूण मागता. आयक बाबा आयक तुझ्या भुरग्यांचे कालते मागणे. आमची आणि धरतेची ताण बघोंक जाय पुरतो पावस धाड. आमच्या कुटुंबांनी असलेल्या पिडेस्त आणि उतर प्रयत्नांक बरी भलायकी दी. अंतरलेले आमच्या कुटुंबासंदांक तुसान विषय दया कर म्हण मागता. दिसपट्या ग्रासा खातीर विविध रितीचो वावर करच्या आमच्या कुटुंबा संध्याक जाय परतो प्रतिफल दी.
वावरताला बरे नसत्यान आणि चिनयेन तुझे सुवार्ते घर जावन पर जालून तुझो आदर दी म्हूण मागता. जेजूक पयले फावटी सेवच्या आमच्या नेणतुल्या भुरग्यांनी वडिलांचो मोग करून तांकां मान गौरव दिवन तांकां काल जावन येवक्रिस्ताचो देवाच्या उतराचो कुमसाराचो आनी मागण्याचो मोग करून जेजूक मोगाची जावन तुज्या आशिर्वादांनी तांकां बरमण मागता हांव. आयक बाबा आयक तुझ्या भुरग्यांचे कांते मागणे. भोव मोगाळा बापा ह्या मागण्या संगी आमचेर खासगी प्रार्थना विनवण्यो सगळीं तुज्या पांयांचेर आमी समर्पिता. आमकां हर एकल्याक आमच्या मिसावांत आमच्या पैणांत बरोवशाच्या जिणयेंत तुजो आदार फावो कर. प्रत्येक जावन पयले फावटी तुका सेवच्या आमच्या धाकटुल्या 10 जाण भुरग्यांचेर प्रत्येक आशिर्वाद तूं वाडय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Tu grasamsu tuci dayin surta dubla dakya mode mogan wantun dita. बलिदान क्रिस्ता जेजूचे कालवार कुर्सा मरणाचे पात्यांक तलवार करचे साचणी जिवीत दिवचे. बलिदान क्रिस्ता जेजूचे म्हज्या बाबा भयणीनो मुझे आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. प्रितीवन बापा तुझ्या पुता जेजूचो सर्ग प्रवेश संभ्रमून वाकडण्याचो यज्ञ तुका आमी समर्पिता भू. ह्या यज्ञान तुका आमची कालती देणी भेटोवन तुझ्या महिमेवन जिवितान आमकां वांटो दिताय तो घेवन संवसार यशान वडवीक सांडूंक आनी सर्गीच्या महिमेवन जिविताचेर आमचें काळीज आनी मन दवरूंक
आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोपेयाचो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व ते क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक पावो. हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या पैद्यासो जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून तूं तामक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरोस्न पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे तावनूच जेजू क्रिस्ता तुज्या आमच्या सोमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें ती तावन अस्तम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटोवणी करच्याक एक काशा फर्जा तूं जमयता साई. देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करताबो. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच अज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभ थाबो. तो परदीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही मुची कूड तुमच्या पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जात आसतना काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत वारोवतलें, हे म्हज्या बुडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. बापा आमचे सडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणाचो, ताच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गार चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करताबो, आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसाबो. देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिताबो. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या,
तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बळू आनी जेजू सोबे एक कूट आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भागेवंत अवंकार मोरयेच्या जुजे तिचो पती तुज्या भागेवंत धर्मदुतांच्या आनी वैभावी रक्षसाक्षींच्या आनी समेस्त भक्तां संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांक आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बाबा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी. तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो करमान आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या, पिटर पॉल आमच्या गुवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस गोवल्या आनी मणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका विंचून काडलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसाराक वारसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगतींत ह्या संवसारांत अंतरलेल्या सुमेस्तांक थंय आमी तुजी महिमा भोगून घे. निससनाक ददोसी जातल्या म्हूण आमकां भरोसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदान आनी वैभव तुका ससनाचा ससना. आमच्या सडवंडाराची अज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले आमच्या बापाचे प्रार्थन एकूटाम जावन सांगता आमी म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सबसकाय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताचें बरोवशान नत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांनी सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे ताका शांती आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रचवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. एकामेका संगी जिवंत क्रिस्ताची शांती आमी वांटून घेवया. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयलेल्यांत ती सर्व सुभागी. ये
आता थोडो वेळ कालजांतले जेजूक भक्तीन आनी मोगण अर्घ दिवया. दोळ्यांचे दंप्या मोगळ्या जेजू पयले पुटी तुजे मांस आनी रगत सेवचे बग आमकां फाव केल्ले खातीर जवाब अर्घ जेजू अर्घ तुका तुकाच आमकां दिल्ल्या कर्गा. यंकरिस्ताच्या या जेवणान क्रियात्मक रितीन वांटो घेवन तुजे उतार ऐकून आनी तुजो मोग बघून तुजे थंय एकवटून फावो केल्ल्या खातीर सर्गा सोडून आमचे तीन सर्गाचो बरोसो गट केल्ल्याक आमकां मार्गदर्शन आनी शिक्षण दिवंक मोगळ आवय बापाय आनी शिक्षकां दया केल्ल्या खातीर प्राचीच्या संस्काराद्वारे आमची पदकां बगसून तुजे थंय आमकां राजी केल्ल्या खातीर तुजे उतार वाचूंक आनी नियाळूंक पवित्र पुस्तक आमकां हातेर जावन दिल्ल्या खातीर आमकां बरें कुटांब रावूंक घर न्हेसोवंक आनी खावंक जेवंक जाय पडटे दिल्ल्या खातीर आयच्या दिसाचो संभ्रम आसा करून संतोष आमकां दिल्ल्या खातीर सदांचो मोग करची आनी जतन घेवची मोगाळ आवय बापाय भाऊ भयणी आनी इश्टांक आमकां दिल्ल्या खातीर आता एक घडीभर मौनपणे जेजू लागीं आमी उलोवया.
सर्गींच्या मोगाळा बापा तुझ्या पुता जेजू सरकार उबारून आमचे मनशा सैम तुवें तुजे महिमेक पावयले आनी ह्या संवसारान आसतना आमकां तूं तुज्या दैवीक जिवितान वांटो दिताय तर आमच्या काळजाच्या जत्रेक आनी सगळें आमचें क्रिस्ती जिवीत दिसान दीस चड आनी चड तुजेशी वडून वड क्रिस्त आमच्या सोमिया सर्वेच पडू तुमचे सव्वे याचो जेजू देवाचो एकलोच पुता सरकार सोडून गेलो आनी तुमकां सर्गीचें दार उक्तें केलें तर आयच्या दबाजीक दिसा जेजूचो आनी आमचो बाप तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो तसोच झडती करूंक दिश्टीक पडटलो तेन्ना ताका मानता तसली जावन तुमी ताका मेळूं जेजू बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला म्हूण आमी तुमी सत म्हणटात आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत तुमच्या सांगाता तो आसा म्हण तुमकां संतोष भोगूं आनी सरपोत बेदारू देव बापू आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा पहिले सुवातेर आज पहिले फावटी कुमगारांत जेजूक घेवन जेजू चिन्स जाल्ल्या ह्या नेणतोल्या 10 जाणां भुरग्यांक कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा अभिनंदन म्हणटा देव जेजू आयलोलो तुमचे सांगाता सदांच रावो ताका मानता तसलें बरें जिवी तुमी जियेया तोबळ तोबळ उर्बेन भक्तीपणान आनी बावार्थान हांगासर येवन जेजूच्या मासा रक्तान पयशी जावन क्रिस्ताक जेजूक मोगाची भुरगीं जावन तुमी फुलोवन येया म्हणून तुमचे पासत हांगासर हजार आसचे मी सक्कड याज तुमचे पासत आनी हांगासर आसची धार्मिकां तुमची कुटुंबादारां सैरी धैर्य आमी मागता परत तुमकां कंग्रॅच्युलेशन भुरग्यांक फाटल्या 1 म्हयन्यांत हांव हांगासर तयाराय दोगा सिस्टरांनी तांच्या पुरसोते प्रकार केल्या तांचे थंय उपकारी मन दाखोवच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांच्या आनी तर्फेन तांणी अर्पिल्ली एक ल्हानशी उपकारी मनाची काणीक हांगासर आमी हाडिल्ली आसा ती सिस्टर लेनिटा चॅरिटी आनी सिस्टर फेल्सिटा माउंट रोजर आनी मुखार येवन ही स्विकार करी जाय आनी भुरग्यांनी दाखयलें उपकार मन तुमी स्विकार करी जाय म्हणून तुमचे लागीं म्हजी कालती विनंती तशेंच सिस्टराक भुरग्यांक तयार करूंक जायत्या जाणांनी कुमो केल्या तांच्या सगळ्यांचो उपकार बावडटा अपुरबायेन आयचें रंगीन गायन केल्ल्या गायन मंडळीचो तांच्या मुखेल्यांचो सगळ्यांचो एका सुत्रान कोणाचें नांव काडिनासतना तांचो उपकार बावडटा तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आयच्या संभ्रमाक कुटुंबाचे भुरग्यांच्या कुटुंबाचे जायते सैरे याजाक हांगासर आसात हजर जावन ह्या संतोशान वांटेली जाल्ल्या तांच्या सर्वांचो एका सुत्रान काळजांत हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा प्रधान याजक जावन मीस भेटयले आसात आमच्या स्वर्ग जेसो विनीत आसो बाप्पू तसो काळजांत हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या मिसां बाबरान तांकां जैत मागता आयच्या पोरबायेचो दोनी संभ्रम सांगात घालून भुरग्यांक आनी व्हडांक समजोवचे बरी आयच्या दिसाचो महत्व परगडसो तसलो अपुरबायेचो संदेश आमकां दिल्या मनात एक अनिल फर्नांडीस आमच्या अल्रिया आनी अल्रिशाचो माम हांगासर येवन अपुरबायेचो शर्माव सांगला तांचो हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा अवरिलाचो बप्पू आसा नॉर्बाट पद्र्याप तांचोय हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा विनीताचो सोयरो कुटुंबाचो याजक बाप अनिल SVD तुमकां सगळ्यांक परिचीत हांगासर रेतीर दिल्या तांणी आमचे पासत मागला तांचोय हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं म्हणटा आनी थंयसर आनी 2 जण याजक आसात एक जोझफ डिसोजा म्हाका मस्त वर्सां हांव परिचीत आज उडासकर करता नांव उडास येना कित्याक म्हण उडास ना जोझफ डिसोजा तांचोय हांव काळजांत हांव उपकार बावडटा
आणि थंयसर आसा बाप येनासतना सोय काल सांगता जेराळ बाप जेराळ सोय हांव काल सांगता उपकार बावड देखून सहकार दिल्ल्या सगळ्यांक तुमकां ह्या भुरग्यांच्या संतोशांत वांटेली जाल्ल्या फिरगज भुरग्यांच्या सैर्य धैर्यांक कुटुंबादारांक आयच्या दिसाचे शुभाशय पठयता देवाची दराळ आशिर्वादां तांचेर मागता सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं प्रार्थुया येसुमिया जेजू क्रिस्ता मनुष्य कुळाच्या सोडवणदारा तुझ्या मोगा पासून आणि तुझे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भाग्यवंत ओंकार मरियेच्या मोगा पासून ही तुझी साकरां साकरणी व्हडे भक्तीन ही बेंतीन आनी तरसा खातीर ही कोंत वापरतली तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिचे विनतीन खोट्या दुस्मानांतले बचाव जावन मरणा पर्यंत तुजे कृपेन ती थीर रावन जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासनाक आमेन. भुरग्यांक कोंत बेंतीन एक पवित्र पुस्तक तांच्या बाबार्थीजीन एक उजवाड जावन तांणी घेवं आनी तांच्या पयल्या कुमगाराची सर्टिफिकेट आमी मानता. Zeci hi vat hatan dovia
जळची